चार चारोळी एका पुस्तक लिपान येवच्यो. मागीर हुशार बायानं आनी सांगले एक घडून गेले एक धाकलो घडून गेलो रेमंड म्हण ताणें. अ गुड थॉट विल गो फ्रॉम दिस चारोळी. एका चारोळींतल्यान एक बरो विचार वतलो आनी हें सोंपें आहा म्हणलें. ही दिवळी कविता कित्याक बरोवची? हें बरें न्ही. दिसान एक चारोळी सोपे काम न्ही. 72 एपिसोड जाला, 6 वर्सां जाला, पर एक चारोळी बरयता. चारोळी प्रकार इतल्या व्हडल्या मट्टार रेमंड बाबान एक स्टेज हांगासर दिल्या. गांवांत गोवा चुकून मँगलोराची कर्नाळ गांव चुकून सगळे येयले नसे सगळे कॉपरेशनाकी आमचे आशिल्ले पेरमाटमाकी आमी चारनान न्ही सांगताय. दनपार नंतरचे सर्त आमी आरंभ करता. सर्त कितें आसा इंट्रॅक्शन विथ पोएट आमी आनी आमच्या मदें स्टुडंट आसात ते लिपोवन बसल्यात ते फाटल्यान न्ही आमच्या मदें ते दिसनात लिपोवन बसल्यात. आसो आमचे एक मुद्दम आलोचन कितें म्हळ्यार हे आमचे 60+ आमी परत 60+ हे 60 न्ही आमी प्रायन 60 आमी 60+ तशें 60+च्या उपरांत कोण स्टुडंट जायचे तांणी बरयचंय आनी तांणी हे कोंकणीचे कितें साहित्य आसा मुखारसून व्हरीचंय अशें आमची आशा. ह्या आशे खातीर आमी स्टुडंटांक हांगासर आमची फ्लोराबाई आसा एचओडी ऑफ कोंकणी सेंट अलोशियस कॉलेज हांगासर आसा. तिणें वेदिक येवची एक घडी बसचे हांगा सगळ्यांनी पळयता न्ही. ती दुबयची ती दुबय आशिल्ली कोंकणी खातीर मंगळुरांत येवन रावल्या आनी तिचो हजबंड म्हजो बारी फ्रेंड दुबयांत स्विच गियराची व्हड फॅक्टरी चलयता. म्हाका तो बारी फ्रेंड ती कोंकणी खातीर थंय सोडून तो थंय उरलो. ही हांगा कोंकणीचें काम करून गांवांत आयली आनी एलोशियस कॉलेजीन तिका एचओडी केल्या कोंकणीची. आनी स्टुडंटांक कळीत आसा की ना गी बट ती दुबयच मुस्त वर्सां आशिल्ली. तो दुबयंत जल्मलो तिचो पूत म्हाका कळीत आसा. हांव दुबय वचून ताच्या हजबंडा वटूक मस्त पोवतले आमी. बरो मनीस तो आनी कोंकणीच्या मनशांक मस्त सुदारशिता तो. आनी फ्लोराबाई कोंकणीच्या इव्हेंट्स कार्यक्रम आनी मस्त अरेंज करता. एचओडीचें कितें नांव आसा हेड ऑफ द डिपार्टमेंट एलोशियस कॉलेजचें कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते तुमच्या तियात्राक जावं गोवन टावन तियात्र हाडयता. गोवन टावन कितें प्रकार आसात विंगड प्रकार आसात ते पुराय एलोशियस कॉलेज येवच्या परी करता. थंयचे इन्फ्रास्ट्रक्चर हॉल दिता रावपाक दिता आनी पुरो करता आनी ती हांगा प्रदर्शनाक अरेंजमेंट करता. आनी हॉट नांव ती एलोशियस कॉलेजीक खंय ती आसा तांकां जावच्या परी करता. तिका आमी मानमगयता बरें मागता. स्टुडंटाक आपण हाडून देव बरें करूं म्हणटा. ती 10 जाणां स्टुडंटांक म्हजी बोटां उणी जाली नाजाल्यार 10च्या चड आसा गी ना आसा न्ही. तिचे दिल्यार तिच्या घरचे मार पडटात म्हाका. हांगासर एक आसा कितें आमी भासाभास करची ह्या ओपन सेशन उलोवचें एक विशय आसा आनी 10-15 मिनटां आसात. पयलें विजय पाईन एक 2 मिनटां उलोवचें आसा ताच्या उपरांत आमी तें कंटिन्यू करता. ताका ह्या सेशनांत 2 मिनटां उलय जाय म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता. तो उलोवचो मनीस न्हय. कोण उलोवचे मनीस न्हय तांकां आमी उलोवंक सांगचें. कोण बरोवचे मनीस न्हय तांकां आमी चारोळी बरोवंक सांगचें. तशें आमचे प्रकार तशे येता पळय माम. सगळ्यांक नमस्कार. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी व्हिडिओ वाचन कवी गोष्टी आणि अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिषद हांचे 5वें साहित्य संमेलन आज घडयलें हांगा. बारी खुशी आसा. आजी कितें म्हळ्यार नवी कविता नवी स्वर नवी अक्षरां नवी शैली आयकूंक जाल्या हाजी. ते एक कवी ना एक कवन आस्वादकाक हे चडांत चड व्हड खुशी आमचे एक संदर्भ.
नवी कविता ऐकू जाल्ले आंदू एक नवे प्रेरणा मेळटा ती आनी नेक्स्ट बरोवचे आशिल्लें गौरीश बाब स्पोर्ट एक 10-15 कविता कवन करता आसा स्पोर्ट कोण आयकता कितें समजत कितें मागीर हय ती प्रेरणा जाल्ल्या गोंय मंगळूर दिल्ली कारवार थिवीम बँगलोर गुरकर हांगा साकून कवी तांगेली कविता घेवन येयली कविजन आशिल्ली आनी केरळांतली मोगी कवी तांगेली कविता सादर केल्या तातूंत व्हड संतोश तातूंत भाग जमच्या जाल्लेले आहा ताज्या व्हड संतोश हांगाचे संविधाना पासून कसं सांगूचें ना ते सांगल्यार ते चड उण जाता खाणा जेवणा खातीर भरपूर आनंद आसा रावपी बंदोबस्त अवल आसा धन्यवाद रेमंड बाब संदेश बाब गौरीश बाब एक अवसर दिला एक मायका खावपाक मायक दिल्या 10 मिनिट्स खावपाक मायक दिल्या धन्यवाद तुमकां एकल्यांक म्हजे विनम्र नमस्कार आनी प्रणाम एक कवी मोगिल्यांकय कविजनांकय म्हजो नमस्कार काळीज भरून आसा आज मस्त कविता ऐकल्या सर धन्यवाद देव बरें करूं आमचो पाई माम आमी केरळाक कालुरांत जाल्ल्या हें जालें ऑल इंडिया कोंकणी परिशदाच्या संमेलनाक गेले जाल्यार आमी मोगार पडले हांव तशें ताका ही इज ए बेस्ट पर्सन ऑफ ह्युमॅनिटी तो ताच्या काळजांत रावन तो आमचो सांगाती जाता कोणायचोय तशें आमच्या सांगाता तो आसा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक की ताणें उत्साह केला आनी आज कोण आयल्या तांच्या घरा पर वचून ताणें मॅसेज दिल्या रिजिस्टर कर म्हणून आनी तो उलयला देव बरें करूं आतां आमी उलोवचें जालें चारोळी संमेलना विशान चारोळी ह्या सगळ्या भंवरा विशान आनी चारोळी मुखार कितें करयत म्हणल्या विशान तुमकां कितें उलोवंक आसा जाल्यार माईक आसा ओपन सेशन तुमच्या पैकी कोणी येवचें उलोवचें स्टुडंटांनी येवचें या तुमी उलोवचें कोणी ये विन्सेंट कोड्रूस ये आपलें नांव सांगचें गांव सांगचो आनी एक मिनीट उपयोग करचे आमी 2:30 आखेर करूंक जाय ताचे उपरांत समारोपाची सर्त आमी सुरू करतले 3 o'clock 3:30 भितर आमी आखेर करतले कोंकणी गोंयची राजभास पूण कोंकणी महाराष्ट्र गोंय कर्नाटक आनी केरळा आनी आतां आयकलां त्या प्रमाणे गुजरातांतूय बीन कोंकणी चलता अशी 5-6 लिपींनी कोंकणी बरयतात अशा फाटभुंयेर हांगासर राष्ट्रीय कोंकणी चारोळी संमेलन घडोवन येता आनी ह्या चारोळी संमेलनांत ह्या सगळ्या वाठारांतले लोक आपली कविता सादर करूंक आयल्यात आतां वाचपा खातीर लिपी लागना बरोवपा खातीर लिपी लागता कर्नाटकांत आयिल्ल्या लोकांनी खंयचे लिपयेंत हे चारोळी बरयल्यो आसतल्यो नॅचरली कन्नड लिपींत केरळाच्या लोकांनी खंयचे लिपयेंत बरयली कोंकणी मलयालम देवनागरी मलयालम आनी बाकीचे गोंयाक रोमी आनीक देवनागरी अशें चलता न्ही सो आमी एक हो रेमंड बाबाक वालोर हो संगम ताणें घालून दिला सगळ्या लिपयांक एक बरोबर हाडपाचें उलयता आसतना कळना लिपी ताणें खंयची लिपी वापरली ती पूण हें जर बरोवपाक गेलें जाल्यार कळटा सो म्हजे एक हंबल रिक्वेस्ट आज आमी कितले गौरीश बाब अरावंड 40 कवी हांगा हाजीर जाले 40 कवींनी आपले 4 चारोळी वाचल्यो ह्यो 4 चारोळी एका पुस्तक रुपान येवच्यो आनी पुस्तक रुपान येता आसतना कश्यो येवच्यो ते लिपयेंत येवच्यो म्हणजे हांव म्हणटा अशें ते लिपयेंत येवच्यो म्हणपा परस आमी त्यो अश्यो करया सगळ्या लिपयांनी 5 लिपयांनी त्यो हाडया
एके पेजीर एक चारोळी 5 लिपींनी अशें जर केलें जाल्यार 40 कवी इंटू 4 इंटू 40 म्हणल्यार कितले जाले 160 जाले. सो 160 पानाचें पुस्तक बरें जावं येता. तेतूंत जर जातें अशें कितें ते 160 पानां भितर सगळ्यांचे आमकां मलयाळम लिपी कळना, कन्नडा लिपी कळना, पूण आमी शिकपाचो यत्न करतले. म्हणजे 4 लिपयां 5 लिपयांक आमी बांदपाचो एक जो पूल तुमी तयार केला त्या पुलाचेर सगळे लिपयेच्यो गाडयो वयतल्यो. आनी ह्यो गाडयो वचपा खातीर इल्लोसो खर्च आसा. तो खर्च म्हज्या कोतान आमी 40 जे आतां कवी हांगा हाजीर आसा तेणी थोडें कंट्रिब्युशन केलें जाल्यार तें पुस्तक एक बरे पैकी जावन आमी आमच्या सगळे इश्ट मित्रांक दिलें आनी कोणाक दिलें जाल्यार आमच्या हो संगमाचो जो एक भार आसा तो जावन पडटलो. आनी सगळे लिपीक आमी कशें ट्रीट करता मानता कशें तें एक सगळ्यांक जगाक जावन पडटलें. एक गजाल. दुसरी गजाल हो एक बरो उपक्रम जो चारोळीचो घडून आयला आनी तो एक अर्द मिनटां तुमचो आमचो चीफ गेस्ट आसलो सकाळीं म्हणटालो अर्द मिनटां भितर आपूण एक चारोळी वाचता दिसा खातीर मन शांत जाता. अशें आमी आमच्या गोंयांत करपाचो यत्न करया. गौरीश बाब हांव मानता तुमी ताका सहकार दिवचो. एनीबाई तुमी ताका सहकार दिवचो. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिशद मंगळूर म्हणून हांगा आसा. आमी तें मंगळूर आहा थंय गोंय करया आनी मंगळूर आनी गोंय मागीर अशें एकठांय जावन ही कार्यावळ सुरू करया. आनी गोंयाक एका एकूच जोडून हांव सांगता आमच्या गोंयांत जायते साहित्य बरोवपी आसा पूण ते कितें करता ते तुवें घडोवन हाडलें तें येना, तेणें घडोवन हाडलें तें येना, तेणें घडोवन हाडलें तें येना, हांवें घडोवन हाडलें थोडें येता थोडें येना. पूण हे चारवळीक जसो आज आमी प्रतिसाद पळयता हांगा लिपी भेद ना, शैलीचो भेद ना, आमचो वर्ण ना आनी जात ना कात ना कांय ना. आमी सगळे आयले कवी म्हणून आयले. तें आमी गोंयांत करपाचो एक यत्न करया. जंय आमकां लिपी भेद आसचो ना, आमकां आमचो एक ग्रुपिजम आसचो ना आनी कांय आसचें ना. आमी करया. तुमी आमकां सांगात दिवचो आनी गौरीश आनी एनीबाई तुमी हो जर आमकां तेंको दिलो जाल्यार हें आमी रोखडेंच घडोवन हाडया. आनीक मागीर आतां पळय मुखेल कार्यक्रम जालो न्ही, आमी रेमंड बाबाक किंग म्हणलो, चारोळी किंग. आनी 5 संमेलनां जालीं. रेमंड बाबाक कोणें कितें दिलें? रेमंड बाबाचो व्हडलो सत्कार आमी गोंयांत करया. 26 संमेलन गोंयांत करया. हय. आनी ते आमी गोंयच्या ही अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिशद गोंय आनी मंगळूर जॉयंटली करया आनी रेमंड बाबाचो व्हडलो सत्कार करया. थँक्यू. रेमंड बाबाची धूव रियाना हांव ताका दुसरे फावटी मेळटा. पयलीं आमी मेळ्ळे एक फावटी ऑफिसांत मेळ्ळे, आज दुसरे फावटी मेळटा. आनीक शी इज तुज्या पावलाचेर पावल मारून चलता. तुज्या फाटल्यान रेमंड कुना जावपाची कॅपॅसिटी तुजे भितर आसा हें हांव स्पश्टपणे सांगता. आनी तुवें ती जबाबदारी घेवची आनी बापायच्या ह्या चिंतनाक अशें हो एक पूल जो तयार केला तेणी त्या पुलाचो तूं एक अधिकारी जावचो ही आमचें तुका मागणें. देव बरें करूं. विन्संट कडरोस बाबानं सांगलें आमच्या काळजा भितरली एक आशा उजारली जी आसली पुस्तक करची. कशी पुस्तक करची? आमची आशा आसली तशी नाही. आमची कितें एका कवीक एक पेज दिजाय, एक पेज तांच्या कविताक आनी एक पेज तांच्या परिचयाक दिजाय. बायोडाटा 2 पेजेस पर पर्सन म्हणून आशिल्ले. तुमी सांगचे करेक्ट आसा, सारकें आसा. आमी कांय म्हयने आदीं एक पुस्तक काडलें वेळे वयलो सांत फ्रांसीस शावेर म्हूण. आनी तेतूंत आमचे जायते तूं आसा, मागीर नवीन पेरेरा आसा, मागीर जेनेट आसा आनी गोंयचे म्हणटा कवी आसा खूब. तेन्ना आमी रोमी आनी देवनागरी अशो एक हें घेतलो. ते भाशेन थोडोसो कवीची वळख थोडीशी आनीक एक पानाचेर एक 4 वळी सगळे लिपींनी येवचे.
अशें म्हजें मत. आणि दर कवीक 10 कॉपी बूक दिजय अशें आशिल्लें. ताका आमी 40 कवीक आमी 40 कवीचो बूक काडी जाल्यार 800 रुपीज पर हेड पडटा. म्हळ्यार DTP पर पेज इतलें म्हण आसा. 800 रुपीज पर पर्सन पडटा. ते म्हळ्यार दॅट इज अ एक्सपेन्स सुमार तितलेच अशें जाता. तशें आमी त्या वाटेन उलोवपाक वचोना. त्या देखून आमी तें पेंडींग दवरलां. आतां आमचे कडेन ग्रूप आसा, 45 जाणांचो ग्रूप आसा. तातूंत ओपिनियन दिवची आनी आमी थंय ते जे विन्सेंट कॉड्रोस बाबान सांगलां तें आमी करचें. आनी तुमच्यो कविता कित्याक आज तुमी चारोळी वाचल्यो आसा न्ही, थंय त्या ग्रुपांत घालच्यो. आमी काडन ते मागीर आमी बुकाक घालतले. बूक करता आमी. पयशांचें कितें आसा मागीर आमी ग्रुपान पूण 800 रुपीज मिनिमम 800 रुपीज पर हेड 10 कॉपीज ईच 10 कॉपीज दिवच्या जाता. 800 रुपीज पडटा. म्हळ्यार प्रिंट आनी परत करतना एवरीथींग तुमकां पावोवपाचें. कॉन्फरन्स करता न्ही तेन्ना पावोवपाचें थंय. तेन्ना आमी गोवाच्याक केरळाच्याक वट्टूक आमी थंय रीच करतले. दॅट इज अ ते. म्हाका एक अडचण येता हिंगासर डिफिकल्टी. कित्याक जाणा, आतां समज तूं मलयाळमान बरयलें, कन्नडान बरयलें जाल्यार आमकां ती येना, ती लिपी आमकां येना. नो, ती लिपीनी सगळें म्हणलां तें बरें आहा. पूण कितें जाता जेन्ना आमकां वाचूंक येना. आतां कर्नाटकान एक लिपी आसतली. ओके जाल्यार आनी आमी कोंकणी आमी म्हणटच ती कोंकणी आमची तुमची कोंकणी दॅट इज इन कर्नाटक कोंकणी दुसऱ्या भाशेन आसतली. मलयाळम कोंकणी दुसऱ्या भाशेन आसतली. आमकां वाचून घेवची ना. डायलेक्ट कितें आसा खबर आसा एनीबाय ही जी संकल्पना आसा पळय तो एक संपादक आसतलो आनी तो संपादकाक जबाबदारी घेतलो की ती तिनी लिपी 4 लिपींतल्यान येतलो तो. कळ्ळें. म्हणटा ती त्या लेखकाक करची पडची ना. लेखकान आपली भाशेंतल्यान बरोवन दिवपाची. जो संपादक मंडळ आसा पळय तो मलयाळमांतल्यान कन्नडांतल्यान ती करून घेतलो जेणे करून तेजो अर्थ सगळ्यांक कळचो. चंद्रिका बाई. रेमंड बाब तुमचे कडेच उलयतालें हांव. सो रेमंड बाबान जो एक पूल बांदला पळय न्ही सबंद भारतभर आनीकय लोक आसतले ते येतलेच पूण आतां 4-5 राज्यां हातून आयल्यात बरोबर न्ही. तर त्या 5 राज्याची एक ल्हान समिती जावची अशीच जे लोक हांगा येता पळय ते. आनी एक समज फाल्यां कोंकणी हें आमचें संमेलन हांगा जालें जाल्यार फाल्यां तें केरळान जावं येता. म्हणजे तशे ग्रूप करून तशी एक कमिटी सादून आनी हांगा आसात कितलीशींच जाणां आसा वेगवेगळ्या राज्यांतली आयिल्ली आसा. तर तो ग्रूप मागीर एक वर्स हांगा एक वर्सा थंय त्या नदरेंतल्यान आमी थंय वतलीं तांचें कल्चर पळयतलीं आनी तांचे कडेन आमचे गाठी भेटी जातल्यो. हातूंतल्यान हो जो पूल आसा हें जें नातें आसा देशभरांतलें तें म्हाका दिसता बरें जातलें. पुस्तक करातच तुमी पूण ह्या तरेच्यो समिती ल्हान जावन जर अशें जालें जायत जाल्यार उलोवपाचें इट इज व्हेरी इजी. हांगा उलयलें फाल्यां विसरलें अशें जावपाक जायना. तशें आमी येदोळी म्हणलां की आमी आतां विन्सी बाब आसा तसो पेजात मनीस तो एकदां म्हणलें म्हणटकच घेतलोच जाणा हांव तें. सो विन्सी बाब म्हाका खबर आसा ताजें तें सांगलां म्हणटकच तो उतर दवरतलोच आनी आमी तें घडोवन हाडटलींच. पूण त्या मुखार आमी तेंय बी काम करपाचें आनी सगळ्यांनी मेळून करपाचें अशेंच म्हाका दिसता. आनी एकूच प्रश्न हांव तांकां विचारता की चारोळी करची अशें तुमकां कित्याक दिसलें तें आमकां थोडे भितर सांगात. चारोळी संमेलन जें आमी न्ही बरयतालीं 4 ओळी आनी खंय तरी अशें खंय तरी घालतालीं आपली पूण ताका एक तुमी जी माची दिली ताका एक स्टेटस दिलो तो कित्या खातीर कितें येवजलें तुमकां सगळें साहित्य संमेलन करता चारोळी आनी चारोळींनी आमकां खूब कितें सांगूंक मेळटा. चारोळींनी खूब कितें कळटा आनी दुसरें म्हणजे तशें आयकुपी कोण नासता 4 ओळी इजिली आयकुपाक जातात. सो हें कित्याक तुमकां सुचलें आनी कशें तुमी सुरवात केली हें थोडे भितर आमकां सांगल्यार बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. तुमच्या नांवाचो अर्थ आमी सांगला संरक्षक. सो आमकां साहित्याक म्हणजे चारोळीक एक संरक्षक मेळ्ळो. तुमच्या नांवाचो अर्थ सांगलो हांवें रेमंड. हो संरक्षक हांगा मंगळुरांत आसा म्हणजे तुमी बुनयाद घालून दिल्या आनी ही बुनयाद आतां ह्या फुडें हाजे व्हडलो पूल जातलो हाजे व्हडलें एक कन्स्ट्रक्शन येतलें दॅट इज ओके.
खंय तरी ल्हान रोप आसता तें व्हड जाताच, पूण हाजी तुमकां खरें शाबासकी फावो जाता. पूण तुमी हें कशें कितें सुरू केलें तें आमकां सांगल्यार बरें जातलें. म्हणजे आमच्या मनान तो एक क्वेश्चन मार्क आसा. देव बरें करूं. हांव गोंयांत जेन्ना कोंकणी भाशा मंडळ कर्नाटक हाचो सेक्रेटरी चिटणीस जालो, त्या वेळा ऑल इंडिया कोंकणी परिशदेचो कार्यकारी मेंबर जालो. हांव मेंबर जालो न्ही, म्हजो अध्यक्ष जालो. हांव जेन्ना थंय गेलो अध्यक्षाचें लेटर व्हरून येतालो 3 वर्सां. केन्नाय म्हाका तांच्या ग्रुपांत गेल्लो ना. तांचे ऑफिशियल वॉट्सअप ग्रुप आसा, म्हाका गेल्लो ना. अध्यक्षाक देवनागरी वाचूंक येना, पूण तो ग्रुपांत आसा हें पुरा आसतालें. तेन्ना म्हाका गौरीश मेळ्ळो. तेन्ना आमची उशा राणे मेळ्ळी. हांवें सांगलें म्हजे कश्ट सांगले. हय, तेन्ना आमच्या योगिता मायन म्हाका फादर म्हणलें. फादर म्हळ्यार म्हणजे मिशो काडलें न्ही, हांव फादर म्हणलें. फादर म्हणून सोदून आयली ती आनी फादर म्हणून म्हाका फोन करता ती. तशें पुरो काय जालें. मागीर गौरीश नारायण हाचो फ्रेंड नारायण पवन यांचे ग्रूप मेळ्ळे. हांव गोंयांत तांच्या घरा गेलो आनी अशें आमकां व्हड नातें जालें थंय एक. तेन्ना मनोहर सरदेसाईची चारोळी वाचली हांवें. त्यो असो चारोळी फॉर्मेटान ना, बट एक कविता आसा, टिकली आसा, हय टिकली, पिसोळी आनी कितें आसा. तेन्ना मंगळुरांत कन्नडान चुटुकू म्हणून आसा. चुटुकू म्हणून आसा. आज आमी सन्मान केलो न्ही अरुंधती राव. ती कन्नडांत बारी पॉप्युलर. ती म्हज्या अध्यक्षाची बायल. कोण? कोंकणी भाशा मंडळ कर्नाटक अध्यक्षाची बायल. आनी ती कोंकणीत आसा, वसंतरावाची बायल. तशें ती कोंकणीत आसा. म्हाका तिणें हांगा कन्नडाच्या वावरांत हांव बेजिकली एक एडवोकेट, एक जर्नलिस्ट. तशें हांव साहित्याक फुडें तकून आसा देखून तांणी म्हाका इंट्रोड्यूस केलें. तेन्ना हांवें लेखलें कोंकणींत चारोळी म्हणलें फॉर्मेट चड पॉप्युलर ना. हांवें दिसान दीस बरोवचें आसलें. मंगळूरचे कन्नड बरोवचे बारी बेजार कित्याक म्हळ्यार कन्नड बरोवचे आनी थोड्या ग्रुपांतल्यान म्हाका भायर काडलो, मेकळो केलो, ताण भायर उडयलो. हें समना, हें कितें तूं बरयताय, म्हाका डोस दिताय, म्हाका इंजेक्शन दिताय, म्हाका कितें म्हणटाय तूं म्हणून म्हाका ग्रुपांत जावन भायर गेल्लो आसा. बट आतां तेच मागीर ग्रुपाक ॲड करतात, ते दुसरे विशय. बट तितलें पुरो जाल्या नंतर निदान ते पॉप्युलर जावन आयलें. तेन्ना गौरीश आनी आमची उशा राणे बाय म्हाका म्हणाली. हांवें म्हळें आमी एक कॉन्फरन्स करया, चारोळीची इतले जाण आसा न्ही, एक कॉन्फरन्स करया. मंगळूरचे 2 जाण मात रावले. एक जॉशी आशिल्लो, एक जुलियट बाय आशिल्ली. दोगांत आशिल्लो. फोट्यान ती मेळटा ती मुखार वचा. जॉसी आशिल्लो एक. आनी मंगळुरांत आमी केल्लें कॉन्फरन्स. गोवाची 13 न्हू, 15 गोवांतोन आयली 15. RS भास्कर आयलो केरळांतोन. मागीर आनी कोण आयले आमचे केरळांतोन, आनी कोण भास्कर सर, आनी कोण आनी 5 जाण आशिल्ले. हय ते पुरो आशिल्ले पयल्या संमेलनात संदेशान जालेल्या पयल्या संमेलनात. मागीर उशा राणे बायन आनी सांगलें एक घडून गेलें, एक धाकलो घडून गेलो रैमंड म्हणे ताणें कितें म्हळें, हो धाकलो घडून गेलो आनी कोणाय बदलूंक जायना. चारोळींचो संमेलन तुवें करून जालो, एक धाकलो घडून जालो आनी मुखार सून या. दुसरें कोण करूंक म्हणून हांवें पयलो केलो म्हणूंक जायना, रैमंडान केला म्हणूंक जाता न्ही. मागीर हांवें दर दिसा एक चारोळी बरयली आनी आज 6 years जाली. आनी दर म्हयन्याक म्हणजे तुवें रियानान म्हळें आमी हर म्हयन्यांत ऑनलायन कवी गोश्टी करया, चारोळीची करया. आनी ती केली आमी. आज 72 एपिसोड निरंतर एपिसोड जाल्यात. एक म्हणटा 15 जाण आसता, एक म्हणटा 40 जाण आसता, एक म्हणटा 25 जाण आसा. आनी हें एक घडोवन जालें, दाखलो जालो. हे ताची हिस्ट्री. आनी ताच्या फाटल्यान हांव आतां साहित्य वाचतां. हर दिसा हांवें बरयचें जाल्यार हांवें वाचूंक जाय. हांव एवरीडे आतां तुमी बूक दिले न्ही, ते हांव सकाळीं 7:30 ऑफिसाक येता, 10 o'clock प्रेस क्लबाक येता. तितल्या वेळार हांव तुमचे बूक पुरो वाचता. कोणाय बूक दिले त्या तितले म्हाका स्टडी टायम. मागीर हांव प्रेस क्लबाक येता, दनपार फाटीं येता.
हांव जर्नलिस्ट करून इट्स माय कंपल्शन. दनपार नंतर न्यूज अपलोड करूंक आसता. रात्री आमी म्हणजे मिसेस आनी मला जोर करचे तितले राती एकडे बसून मोबायलार आतां म्हाका फ्रोझन सॉल्ट स्टार्ट जाला अशें धरलं, बट स्टील आमी वाचतात, बरयतात, बरें करतात. समथींग इज दे हे कितें साहित्याचें बेसांव आसा. तुमी कितें पाटील रेमंड बाबान केलें म्हणटा तें आशिर्वाद जाता आनी हांव ते करता. देव बरें करूं. सगळे असताना आम्ही समज ग्रुप केले अशें आणि आर्थीक बाजू ही खूप महत्वाची असता. आणि पयर आमी जशें सागराचें केलें तांच्यांनी कंट्रिब्यूट केलें, बस केली, वेवस्थीत आमी गेली आणि वेवस्थीत वचून आयली. एकोमोडेशन एवरीथींग, फूड एवरीथींग वॉज प्रोवायडेड. पूण म्हाका एकच दिसता की जे लोक आतां केरळच्यान आयिल्ले आसा, सो थंय समिती जाली जाल्यार तांच्यांनी आमकां जर कळयलें जाल्यार वी कॅन कंट्रिब्यूट टुगेदर आनी आमच्यांनी तशें अरेंजमेंट करूं येता वचपाचें येवपाचें आनी त्या तरेन आमी तांची वेवस्था करपाक जाता. सो लिटल कंट्रिब्युशन ऑल्सो इज इम्पॉर्टंट. थोड्याची आर्थीक मजत ही सामकी गरजेची आसता. आतां आमी येतना वतना टिकेटीचे पयशे दिताच, पूण आमची ती सोय जायना. ट्रॅव्हलिंग करता आसतना त्या ट्रेनीन कितें आसता, कशें वातावरण आसता. पूण जर एखाद्री जशें आमी आतां पयर सागर वचून आयली, आमी बस करून गेली, AC बस करून गेली, वी पेड फॉर दॅट. पूण तशें जर आमचें जालें जायत जाल्यार तें खूब बरें जातलें. आनी आमी सगळ्यांनी इल्लेशें आमच्या साहित्या खातीर जर रेमंड बाब इतलो टायम काडटा, ते विडियोज करता, परत ते डावनलोड करप, ते मागीर एडीट करप, हें काम खूब आसता. ताका काय कोण पगार दिना, पयशे दिना. पण आपल्या साहित्या खातीर आपल्या कोंकणीच्या मोगान तो करता जायत जाल्यार आमी इल्लेशें तें कॉन्ट्रिब्युशन म्हाका दिसता करून आनी अशे तरेचे कार्यक्रम फाल्यां समज गोंयांत जालें जाल्यार इट शूड नॉट बी अ हेडेक फॉर द ऑर्गनायझर्स किंवा रेमंड बाबाक ते हेडेक जावपाक जायना. सो सगळो ग्रूप एकठांय येवन बरोबर जर आयले जाय हांसत खेळत, कोण कितली बरी चारोळी बरयता डिफरंट थिंग, बट अ गूड थॉट वील गो फ्रॉम दीस चारोळी. एका चारोळींतल्यान एक बरो विचार वतलो आनी आमच्या मदीं उर्बा वाडटली, कोंकणी विशय आमची मतां बरी जातलीं, कोंकणीन बरोवपाक लागतले लोक आनी चारोळींतल्यान हळू कदाचित त्या साहित्या कडेन तांचें वेगळें नातें जुळटलें. सो हो एक प्रश्न आसा. आर्थीक बाजू जी आसता ती प्रत्येकान आपणें, जशें आतां 800 रुपया ताणें सांगलें, इट इज नथींग. आमी जर बाजारांत गेल्यार नुस्तें 800 रुपयाचें येता आनी एक दीस खावन आमी काबारूय करतात. फ्रुट्स आतां कितली म्हारग जाल्यार एक पिशवी. सो वी हॅव टू थिंक. आनी त्या तरेन म्हाका दिसता जर आमी रेमंड बाबान हें पुस्तक काडलें जायत जाल्यार तें हांव तरी म्हज्या वतीन हय म्हणटाच. सो यू हॅव टू गो अहेड. समज इन केस जर बूक काडले जाल्यार. आनी म्हाका कोणूच दिसना ना म्हणचे ना कोण. सो तांच्यो चारोळ्यो जर येता जायत, नांवां सकट येतल्यो, सो तांकां एक प्रसिद्धी सगळ्यांक मेळटली आनी प्रसिद्धी कोणाक नाका आसता. सो एवरीबडी वूड लायक टू रीड द चारोळी. सो थँक्यू व्हेरी मच सर. म्हाका दिसता चंद्रिका बायलो हो विचार खूब बरो आसा. एक दस्तावेज संमेलना फाटल्यान एक दस्तावेज उरचो. एक संमेलन जाले नंतर एक दस्तावेज यादस्तीक उरचें. हे फोटो आनी प्लस चारोळीचे जे वाचिल्ले हेंचो दस्तावेज उरचो आनी त्या खातीरच आमी ही संमेलनाची आख्यायिका करतात. म्हाका दिसता विन्सीस बाबान आनी चंद्रिका बाईन बरेच सुजाव दिल्ले आसा आनी कोणाक सांगचें जाल्यार. चारोळी संमेलन भारी बरो जालो. आमच्या रेमंड बाबान आनी ताच्या कुटुंबान आनी समेस्त सदस्यांनी मस्त काम केलां हें आमी आज पळयलें दोळ्यांनी. म्हजी एक विनंती कितें की म्हळ्यार म्हाका कशी प्रायज जाली. रेमंड बाबाक कळत दिसता केस पूण प्रायज जावन आयले पूण चिंता हांव. आनी मुखार हांगा तरणाटी मस्त आसात. आमचे फ्लोरा आसा, फ्लोरा बाई निंगे समांगी तुजे स्टुडंटां आनी ते मात न्ही आमची क्रिश्चन चर्चस इन्स्टिट्युशन्स यूथ आनी कालेंपूर आसा तांकां हे चारोळी विशयांत आमी बरी माहिती दिवन आमच्या तरणाट्यांक तूं इनवॉल्व केल्या भोव बरें म्हणून दिसता. आनी रेमंड बाबाचें नांव आनी की मस्त उरतलें, ताणें काडिल्ल्या कश्टांचो फळ मेळटलो म्हणून म्हजी एक सजेशन हें. देव बरें करूं. आनी कोणाक कांय सांगूंक आसा. केरळाचे कोणी उलोवनात. उलयचे टिचरांनी पुरो उलयचे न्ही. सायशो तुमच्या गोमनाक हांव कवी न्ही हांगासर चारोळी हांवें प्रेजेंट करूना, पण हांव एक वीक्षकी जावन आसलें. कित्याक म्हळ्यार खंयच्याय कार्यक्रमाक एक वीक्षक गरज आसा. जर तर एक कवी आपणाचें कितें हांगा साहित्य प्रस्तूत करता जाल्यार ताका एक आयकोपी जायचे. सो हांव बसून एक आयकोपी आसली, आयकून आसलें. हांगासर म्हजें एक ऑब्जर्वेशन, हांगा सुमार बोलीची चारोळी कविता कितें म्हणटा चारोळीची कविता हांगासर सदर जाली. थोडी आमकां समजाली, थोडी आमकां समजुना, टू बी द फ्रँक. कित्याक म्हळ्यार
बोली विंगड कोंकणी भास आमी सकट कोंकणी मनशां हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या हें तें खरें कोणें हांगा दुसरें म्हणून आमी सकट कोंकणी मनशां पूण ती बोली थोडी आमकां समजना कित्याक म्हळ्यार तातूंत थोडी असले शब्द बियॉन्ड इमॅजिनेशन आमी कितें दुसरो अर्थ घेता तसो सो अर्थ विंगड केलो जाल्यार तो अनर्थ जाता सकन थोडे समजल्यो दॅट इज ट्रू तशें म्हणून हांगा आमची बोली सुमार आसात आमी सकाळी एक जावन हांगासर आयल्या आतां ते कितें सुजाव दिला ह्या संमेलनाच्या मुखांतर एक बूक पब्लीश करचो आनी 3-4 लिपयांनी घालचे पूण पोर्सो अरबीक म्हाका इल्लो डावट आसा पोर्सो अरबीक उलयतली मनशां जी कोंकणी उलयतली आतां नवाय ती तींच त्या लिपीन बरयते नांत म्हणलें आमकां आयकूंक मेळटा तशें आसतना ती एक लिपी आसा आमी वय म्हणून मानून घेता पूण जाल्यार ताचो उपयोग कितलो म्हणल्यार एक क्वेश्चन मार्क आसा नागरी वय आमी आतां कॉलेजांत आतां हांव कॉलेजींत शिकयता आमचे कॉलेजीचे विद्यार्थी हांगासर आसात नागरी वाचतात कन्नडी वाचतात रोमी वाचतात हे 3 लिपी आमच्या मदें गळटात सो त्या 3 लिपीन कितेंय बरयता जाल्यार कोणीय वाचूंक शकतात पूण म्हजो एक सुजाव ते सोडून मलयाळम हांगा कर्नाटकांत आमकां वाचूंक जायना पूण जाल्यार तांचें एक सजेशन आसा की मलयाळमांत ती बरया आमी ट्राय करता वाचूंक म्हणून सांगून मे बी आसूंक बरो पूण पोर्सो अरबीक म्हाका इल्लो डावट आसा कित्याक म्हळ्यार पोर्सो अरबीक हांगासर उपयोग दिसना हें एक म्हजें सुजाव आनी हांगासर कवी सुमार जाणांक आमकां पळोवंक मेळ्ळें आनी आय एम ट्राय टू टेल दॅट R.S. भास्कर तांची पोएट्री मुझे मजार बुदवून चला अजूनही आमी आमच्या सेंट अलोयशियस युनिवर्सिटीन तांची पोएट्री आमी वाचता जे केरळांत आमकां रेप्रेजेंट करतात देखून आमकां एक संतोशाची गजाल आमचे विद्यार्थी हांगा आसात तांकां एक पळोवचो एक अवकाश कित्याक म्हळ्यार आमच्या सेंट अलोयशियस युनिवर्सिटीन तांचे एक पोएट्री आमी वाचता देव बरें करूं परत एकदा सगळ्यांना नमस्कार माझं नाव साईश कोलकर हांव केपें शारांत गोंयांत रावता चारोळी हो विशय म्हाजे खातीर मातसो लागींचो आसा कारण हांवें कविता बी अशी सहज बरोय कितें तें अशें बेश्टें गिरेत सुरवात केली मागीर मुखार म्हाका थोडे म्हालगड्यांचो आदार मेळ्ळो आनी मुखार सरलो पूण मागीर कशें जालें हांवें चारोळी वाचल्यो आमच्या टायमार कशें आशिल्लें मराठीचें पुस्तक चड मेळटालें कोंकणी मेळना आशिल्लें मागीर हळू हळू करून कोंकणी पुस्तकां मेळपाक लागली थोडी कविता वाचपाक लागले तातूंत भितर मागीर पळयलें जाल्यार दीर्घ कवितांतली हळू हळू करून बारीक जावपाक लागली मागीर म्हागे मना आयलें की हें आनी म्हाज्यान जातलें काय 4 वळी भितर कविता कशी बसतली मागीर तरी म्हागेलें कशें कामा कडेन वयतना आमी बसीर प्रवास जाता तेन्ना 1 वराचो अंदाजे प्रवास जाता तेन्ना करपाक कांयच आसना मागीर त्या हातीन मोबायल आसलो मागीर अशेंच बरयता प्रयत्न करता ती जमली 4 लोकांनी म्हणलें की बरें बरयत तूं मागीर जालें कितें हें सोंपें आहा म्हणलें हें ती व्हडली कविता कित्याक बरोवची हें बरें न्ही आनी हळू हळू करून तो ती कितें म्हणटा तें जातलें कांय पेक्षा न्ही हें सोंपें म्हणून मातसो आळस येयलो आनी आतां दीर्घ कविता कमी आनी चारोळी जावपाक लागल्यो आतां चारोळी भितर पासून कशें जालें पयलीं आमचें कशें जातालें बरयलें पोस्ट केलें आमकां खबर ना म्हाका खबर नाशिल्लो की ताजो मुखाल्लो बी घडये तो वाचता आनी ताजेर बी कितें परिणाम जाता म्हणून मागीर म्हाजें एक पुस्तक आयलें आनी ताजेर म्हाका 2-3 जाणांनी फोन करून सांगलें की तुजी कविता बरी आसा आनी आमकां बरोवपाक उमेद येयली म्हणपाक लागले आनी आमी बरोवपाक प्रयत्न करतले म्हणलें तेन्ना मातशें कच्च जालें मागीर कळ्ळें की आरे म्हाकाय पळोवन कोण तरी प्रेरणा घेता आतां मातशें सांबाळून बरोवचें पडलें म्हणून मागीर कविता मागीर चारोळ्यां भितर मातसो प्रयोग करपाक लागलो आनी जाता तितली बरी जावची असो हांवें प्रयत्न करपाक लागलो सो मागीर हें आमचें बरोवप चालू आशिल्लें मागीर लॉकडावन आयलो तेन्ना आमगे कांयच चालू नाशिल्लें आमगे बरोवप आशिल्लें दवरप आशिल्लें रेमंड सरान म्हाका खंयच्यान तरी नंबर घेतलो खबर ना तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट केलो म्हणलें साईश बाब तुगे अशें आयकलां चारोळी धाड म्हणपाक लागलो तो व्हिडियो काडून धाड आनी ती एक अशीच मजा म्हणून सुरू जाली पळय ते आतां 5वी साहित्य चारोळी साहित्य आमी परिशद हांव अटेंड करता आनी आतां खरें सांगू रेमंड सर तुमच्या हितून न्ही चारोळ्याक एक दर्जो मेळ्ळा नाल्यार गोंयान आमचे चडशे चारोळयेक अशें सेपरेट अशें परिशद जायना खंयी गेल्यार कविताचें हें जाता इवन वर्कशॉप जाता कविताचें पूण चारोळी बरोवपा खातीर सेपरेट अशें वर्कशॉप बी ना आनी एक्चुली चारोळी बरोवप हें एक व्हडलें कसब कारण घागर मी सागर
4 वळी भितर तुका सगळेंच मांडपाक जाय. ताज्या भितर मागीर आनी डिफिकल्ट म्हळ्यार 2 वळी भितर तुवें बसोवपाक जाय. सो हे जे प्रकार आसा ते प्रकार, पूण आजुनूय आमकां खबर ना. खुबशे आतां आमगेले तरणाटे आतां येतात न्ही, तांकां हे प्रकार खबरूय ना. हय, आनी तें आतां कळपाक जाय. आनी तशें तुमी म्हणलें तशें की पुस्तक एक जावपाक जाय आनी प्रत्येक लिपींनी येवपाक जाय, कारण फुडले पिळगे खातीर एक डॉक्युमेंटेशन उरतलें. आनी तांकांय कळटलें की कोंकणी फक्त गोंयांतूच ना, तर ते केरळ, मंगळूर आनी ह्या बाकीच्या आमच्या राज्यांनी आसा. कारण हांव फर्स्ट टायम जेन्ना मंगळूर येता तेन्ना हांव चिंतप पडलो, कोंकणी हांगाय आसा. आनी हांगचो वावर जर तो पळयलो न्ही जाल्यार म्हाका दिसता आमी गोंयांत आमी कांयच ना. गोंयांत आमचे वावर तितलो जायना जितले हांगा उमेद जाता. इवन नवीन सराले जॉसी पिंटो तांच्या वांगडा पोयटिकान वयता तेन्ना कविता संमेलन म्हळ्यार तांचे खातीर एक उत्सव सो. सगळे शेजारी पाजारी येता, सगळे एकमेकांक मदत करता आनी थंय घरचो एक उत्सव सो जाता थंय. अशीच संमेलन हांवें केन्ना पळोवंक ना. गोंयांत आमचें मातशें आहा की यो रे बाबा, यो रे 5 मिनटांचा चल तूं मागीर अशें आहा. पूण हांगा मातसो तो मोग वेगळो आसा, म्हणून आमकां गोंयच्यान हांगा येवपाक त्रास पडना. वयल्यान रेमंड सरान फोन मारना फुडें आमकां दिसता की या चल या जातलें आमी पावले सर. म्हणून ह्या फावटी आमी आमचे माकूय हाडलो, म्हणलें चल म्हणलें मंगळूरचो मोग दाखयता तुमकां. ना खरेंच खूब हें आहा. आनी पूण एक सजेशन आसा की फुडें बी एक न्ही अशें सत्र दवरतना एक बारीकशें वर्कशॉप जावचें, म्हणजे इवन तुमचे हांगचे स्टुडंट्सांक आपोवन पासून, कारण हो प्रकार कसो आसा आनी कितें आसा हें तांकांय कळचें. कारण कवितांचे आतां लोक आसा, खंय ना खंय तरी लोक बरयता हें करता, पूण चारोळी हो प्रकार खूब सुंदर आसा आनी तो आनी बरे भशेन लोकां मुखार पावपाक जाय. तो तांकां मिसडायरेक्शन जावपा नाका वा तांकां तो वेगळे तरेन कळपा नाका. कारण लॉकडावना भितर आमी खुबशे कवी पळयला आसतले जे लॉकडावनान आयले आनी मागीर लॉकडावनान तो सोंपूनय गेले. थोड्यांनी इंस्टाग्रामार बरी मोठी पेजी बी केल्यो आनी लॉकडावन जाता की ती पेजी बंदूय जाल्यो. सो तशें आमकां नाका. बरे दर्जेदार कवी तयार जावनी आनी बरे तरेन हो प्रकार आहा तो लोकां मुखार पावनी आनी आमची जी कोंकणी भास आसूं, मल्याळम जावं, मराठी जावं, ही सगळी भाशो त्या प्रकारा भितर ती प्रिजर्व जावनी. इतलें म्हूण हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव थोडेच एक कितें सांगपाक सोदतां. हांव चारोळी हितून कसो मिक्स जाला आनी म्हाजी वाटचाल. एकदां कितें जालें 2024 कुडचरें सावड्डे हांगा नजराना मॅडमीचो मल्टीलिंग्विस्टीक प्रोग्राम आशिल्लो आनी तातूंत भितर म्हजे आनी एनी मॅडमीची वळख जाली. आनी हांव आनी म्हाजी मिसेस गेल्ली स्नेहल जांगळी आनी मॅडमीन आमकां एक नंबर दिलो. आनी तेन्ना आमची शोभा मॅडमूय आशिल्ली, शोभाताई आशिल्ली. आनी म्हाका सांगलें सत्यवान बाब तूं एक काम कर, आपूण तुका एक नंबर दिता, रेमंड सर तांचें नांव, तूं ह्या मनशाक फोन कर, तो तुका सगळे डिटेल सांगतलो. मंथली व्हिडिओ वाचन आसता तितून भितर तूं पार्टिसिपेट जाव. आनी मॅडमीक हांव नाच म्हणूं शकना, कारण आमच्या पयलीं कसले वळखूय नाशिल्ली ना कसले रक्ताचे नाते ना, आमी एकमेकांक वळखतालीं. तरी पूण हांव तांच्या उतराक मान दिलो आनी म्हाकाय दिसलें व्हिडिओ वाचन चारोळी करून मॅडमीकूच धाडली आनी विचारलें मॅडम पळय ह्या मातशी वयर सकयल जायत म्हणलें. मॅडमीन म्हणलें तूं गो हेड बरें आसा, बरयत राव. आनी तेन्नासान म्हाका उमेद येयली, अशी जर मनशां जर आमकां फुडें काडटा जाल्यार आमी कित्याक फाटीं सरचें. आनी म्हाका पयलीं सावन जेन्ना हांव इस्कोलान शिकतालो तेन्ना सावन बारीक बारीक डायरीचेर बरोवपाची संवय आशिल्ली. आयज जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता 7th स्टँडर्डसान म्हाज्यो डायऱ्यो हांवें सांबाळून दवरला कबडा भितर. एक वर्सा 4-4, 5-5 डायऱ्यो जाता. तेजेर भितर जर पुस्तकां 40 पानां जाली खंय ना खंय कविता दिश्टी पडटा. आनी अशें करून मागीर हांव चारोळी हितून इनवॉल्व जालो आनी मागीर सराची वळख जाली. सर एकदां आयिल्ले एनी मॅडमीच्या बर्थडेच्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक तांकां आपयल्लें, ताय येयल्ले, तांची वळख जाली. मागीर आमचे महान व्यक्ती गौरी सर ते आसा, गुलाब मॅडम आसा, हे आमचे दोगूय खोलकर भाव ते आसा आनी अविनाश सर आसा. अशें जायते म्हाका तरी दिसता हो म्हाजो एक परिवार. आनी म्हाका जरी हांव सांगेसान येयलो आसत आनी सराक खबर आसतलें सांग्या वयले चडशे कवी मडगांव काव्य मैफिलीक बी चडशे वांटेकार जायना, पूण हांव आनी मिसेस ट्राय करता कविता अशोक बोरकर हांचे काव्य मैफिल जाता तितून वांटेकार जावपाक. आनी अशीच सरांचे बी जेन्ना पेपरान फोटो पळयतालो काव्य मैफिलीन तेन्ना आमकां दिसतालें अरे रे
खूप महान व्यक्ती आसा केन्ना आमकां पळोवपाक मेळटले काय प्रत्यक्षात, पूण त्यांच्या सहवासान येवन दिसता की ते आमचे कोण तरी आमचेच घरचे मेंबर खूब बरें दिसता. आनी अशें करून ह्या सरान तशेंच आमचे संदेश भाई म्हणटा हांव ताका, ते एक बरे आमचे सारक्या भुरग्याक न्ही मुखार काडपाक वावुरता. हे अशें मोटिवेशन तेंचें उरत रावचें. आनी हांव आयोजकाचें खास करून अशें एक प्रोग्राम पावसाच्या दिवसांनी आयोजीत करप सोंपें न्ही, तरी सुद्दां आमचे रेमंड सर इतली हार्डवर्क करता, इतली मेहनत घेवन, आनी तांकां जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आळस बिळस सगळो वयतलो ते चल, त्यांची ती धडपड आसता एक्टीव सारखे, आनी तेंचे हांव स्टेटस बी पळयता. खरें एक खूब बरें काम करता, कसलेंय काम करपा ते फाटीं सरना, एक हार्ड वर्कर, आनी तांचे कडल्यान खूब देख घेवपा सारकें आसा आनी शिकपा सारकें आसा. हांव देवा लागीं मागता की ह्या सगळ्या परिवाराक आमच्या अशेंच भलायकी दिवनी आनी ह्या संमेलन आमचे जे चारोळीचे आसा ते बरें भरभरीत जावनी आनी सगळ्या दिकांनी ते परजळचे ही आस करता. आनी खास करून आतां तशेंच आमचे विन्सी सर आसा, तांचें नांव घेवपाक विसरलो. म्हाका दिसता कमीच कमी एक 10-15 लोक असे आसा, लोक म्हणजे आमचे फॅमिलीचे हांगा मेंबर आसा तांकां हांव पर्सनली वळखता, खूब बरें दिसता. हांव आतां थोडक्यात एक हिंदींतल्यान, कारण आमचे जे कोंकणी अंडरस्टँड जायना ते मनशां आसा हांगा, तांचे खातीर हिंदींतल्यान ही म्हजी कविता न्ही पूण थोडी उतरां दवरपाक सोदता, संघर्श आनी एक असफलता तेजे वयल्यान. ओके, आनी हांव उलोवप म्हाजें बंद करता. असफलता एक चुनौती है, असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो. क्या कमी रही है देखो और सुधार करो. असफलता एक चुनौती है, क्या कमी रही है देखो और सुधार करो. जब तक ना हो सफल नींद चैन की त्यागो तुम, जब तक ना हो सफल नींद चैन की त्यागो तुम. संघर्षों का मैदान छोड़े मत भागो तुम, संघर्षों का मैदान छोड़े मत भागो तुम. कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती, कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती. कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती. हे मुद्दाम जावन म्हटल्यार दिसान एक चारोळी सोपें काम न्ही. 72 एपिसोड जाला, 6 वर्स जाला, पर एक चारोळी बरयता. आनी जर आमी जर मना भितर दवरीत जाल्यार अशक्य अशें ह्या संवसारान कांयच ना. ताचे खातीर मुद्दम हिंदींतल्यान जेणे करून म्हाज्या सगळ्या भावाक न्ही, भयणीक न्ही, आवयक न्ही, सगळ्यांक न्ही कळो न्ही म्हण ही म्हाजी 2 उतरां. सगळ्यांचे परतून एकदा देव बरें करूं, अशीच मेळत रावया. देव बरें करूं सगळ्यांनी. हॅलो मुगचनो, मस्त खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार एक चारोळी प्रकार इतल्या व्हडल्या मट्टार रेमंड बाबान एक एक स्टेज हांगासर दिल्या. हे चारोळी तसले मस्त प्रकार आसात कवितेचे, जाल्यार एक प्रकार घेवन ताणें इतले ऊस हाडिचे जाल्यार भोवशा ताज्या फाटल्यान मस्त वावर आसा. आनी तो विशेश जावन रेमंड बाबा सांगचे जाल्यार तो एक लिडरशीप ट्रेनर, JC आनी इतर संघ संस्थांनी तो एक लिडरशीप ट्रेनर. ताजे लिडरशीप मोटिवेशन ट्रेनिंग बरें दिता तो. आनी ते लिडरशीप ताका ते मोटिवेशन आसले बरी ताणें हे संघटन इतले घट करूंक साथ जालें. हे चारोळी मुखांत एक सगळ्या संघात हाडला. आमी काले करता म्हळ्यार व्हडले व्हडले कवीक सोदून येता आमी, पूण रेमंड काले गेले म्हळ्यार व्हडले व्हडले कवीच्या फाटल्यान वचून तो कोणी नवे कोण बरयता धाकटे धाकटे कवी आसात तांकां ताणें सांगात घाले. आतां ताजे चारोळी तुमी वाचता पळयता जाल्यार सगळे व्हडले कविता तो दिसनात, पुरो नवे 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 हांगा दवरून गोवा मसूर, गोवा दवरून कोच्ची मसूर सगळे कडचे नवे कवी मस्त आसात. तो नवे कवींक ताणें एक स्टेज दिली आनी त्या मुखांत इतलें व्हडलें एक चारोळी संमेलन ह्या सगळ्यांक सांगात घालूंक सादलें. देखून रेमंड बाबाक आमी अभिनंदन पळयता आनी वो वावर असोच मुखार वचून दी आनी नव्या नव्या कवींक एक स्टेज दिवचें काम जाल्यार मस्त यंगस्टर्स येवंक साद आसा ह्या फिल्डांत. आनी बरोवंक सुलभ 4 लायनी बरयतना एक पंच ना जाल्यार त्या कविताक तितलो दम येना तितले. आतां आमी पळयता मनोहर सरदेसाय जावंक पुरो, गौरीश बाब जावंक पुरो, तांच्या कवितांनी तुमी पळयल्यार ह्या शाफ्राच्यान पुरा एक पंच आसता. पंच आसल्यार मात ते कविताक एक आयकूंक खुशी जाता आनी वेट येता ताका. देखून आनी एक एपटी रेमंडाची चारोळी वाचतना म्हाका अर्थ जायना, देखून हांवें ताका विचारचें आसता हे हाजो अर्थ म्हळ्यार 2 लायनी एक आसता सेकंड लायनी, त्या जाल्यार तो म्हणटा ते हेडिंग पळय म्हणून. हेडिंग पळयल्यार अर्थ जाता.
समा कित्याक म्हळ्यार ते एक अजबरी ताजी कविता एकच 2 लायनीर अर्थ आसता नातल्यार सेकेल्या 2 लायनीर आसता ते नाजाल्यार एडिंगांत अर्थ आसता हे पुरो बसून समा अर्थ केल्यार मात ताजी चारोळी कितली डीप आनी कितली गुंडायेची आसा म्हणून अर्थ जाता देखून रेमंड बाबाक उल्हास पटयता इतले व्हडा संख्यान तुमी हांगासर आयल्यात आनी हे संमेलन भोव यशस्वी जालें म्हणून चिंता सगळ्यांक देव बरें करूं. हॅलो रेमंडजी मग 4 वर्षां फुडें हांगे येयले वेळेरी आय वॉज नो बडी बट हांव केरळा कोंकणी अकाडमी बेगी एक्झिक्युटीव मेंबर म्हणल्या लेखान आतां तुमकां आमगेले सगळाले बेगीक केरळा मानसून येयले सगळाले बेगीक एक धन्यवाद नंदी सांगाता यू हॅव डन व्हेरी नायसली फॉर अस आमकेच एक अवसर म्हाका अवसर दिलेले व्हडला कायरींद तुमगेले ते कुटायमा आनी कुटायमा मिन्स मलयाळम येता हें जाव न्हू सगळें करचें चंगान आमी हें करताय आमगेले सगळाले बेगीचेले कॉपरेशन हें आसतलें तुमकां आनी बिकॉज वी आर वेटिंग फॉर द नेक्स्ट इयर्स हें चांगोर न्हू हें करचें बेगीक तुमकां देव अनुग्रह करूं म्हणून आमी सगळाले बेगीक हांव प्रार्थीच करतात मिगेल बेगीन इंडिविज्युअल जाव न्हय जावो सगळाले धन्यवाद बाकी येयलेले गांवांत गोवा सुकून मँगलोराची कर्नाटका सुकून सगळे येयले नसे सगळाले कॉपरेशनाक आमचे आशिल्ले पेरिमाटमाक आमी चांदनी सांगताय. समारोप कार्याची वेदी सोबयलेली सर आमच्या गानाच्या आनी मनाच्या सैऱ्या मोगाचो येवकार मागता आनी तुमची बसका सोबोवंक विनंती करता. मोगाच्यान राष्ट्रीय कोंकणी चारोळी साहित्य संमेलन 2026 ह्या समारोप कार्याक हे समारोप कार्य सोलन व्हरूंक आमचे मानेस्त आनी मानेस्तिणी वेदीर आसा तर वेदी सकयल आमचे चारोळी कवी स्वागत समितीचे संदे आनी हांगा दिवंक जमलेल्या सर्वांक मोगान स्वागत करूं मुखार पेता मानेस्त रेमंडी कुनाता कोडे हांकां आपल्या स्वागताच्या उतरां सवें. आमच्या मध्ये हांगासर बसून आसल्या सगळ्यांक आमी सकाळी स्वागत केला. योगिता बायक एक स्वागत करूं ना. योगिता बाय खाली गौरीशाची येजमान म्हणून न्हय तिच्या घरा गेल्या दळा आमकां भयंकर जेवण दिल्ली जावन आसा आमकां गोवांत गेल्या दळा हर एक आमच्या खातीर करची जावन आसा आनी ती एक कोंकणी शिक्षकी कोंकणीच्या विशयान तिचे कडेन मायेत आसा. आज समारोप भाशण करूंक सगळ्या दिसाचे सगळी प्रक्रिया पळोवन कोणी तरी सांगच जाय तेन्ना आमी कोण म्हणटना गौरीशा लागीं सांगलें तुज्या मिसेसाक आपूण हाडणे योगीत बायक आपूण हाडणे हांगा ते सगळे समप करून सांगूंक एक जाय आनी ती हांगासर आसा. सगळ्यांक जावन फाटल्यान बसून तुमी करचे हुतावळी न्हय चारोळी सगळी पळयल्यात आयकल्यात तिणें आनी हुतावळी चारोळी पुरो पळयल्यात तिणें आनी एक 5 मिनटां भर आयच्या सगळ्या दिसाचे हे कितें जालें आनी कितें तिची आलोचना कितें चारोळी विशयान म्हणल्या विशयान ती उलयतली. समारोप भाशण एका संमेलनांत बारीक गरजेचो विशय आमी पुरा आमचे दीस अशें केले पूण ते सगळे पळोवन उलयतले कोण म्हणून जाय ते देखून ती हांगासर आसा तिणें मुखार येवचें आनी समारोप भाशण आमच्या ताळयांच्या आवाजान करचें. नमस्कार. माचे राजी आशिल्ले मानेस्त आनी माटवांत आशिल्लीं तुमी सगळीं कवी रसीक चारोळीकार विद्यार्थी पत्रकार सगळे जाणांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. रेमंड बाबान सांगलां की दिसभराचें समालोचन जें आसा तें करचें पूण हांव म्हणन की हांव फाटलीं जीं ताजी 4 संमेलनां जाल्यां तातूंतलें एक गवाय म्हणून आसा. सो चार ही कल्पना ती पयलीं तुमच्या मुखार साकार करता. चारोळी ही कल्पना आतां चारोळी फोडणी केली जाल्यार 4 वळी अशें जातात. आतां तूं कितें तें सांगता तें सांग पूण 4 वळीच सांग अशें एक तरेचें म्हणिल्ल्या भशेन वा सुंदर अशी ही कल्पना थोडे भितर सांग. आतां 4 जी वळीची जी कल्पना आसा ती आमची संस्कृतायेंत आदी सावन आसा. तुमी केन्ना विचार केला? तुमी आयकल्यात ती उतरां? पळयात 4 गजाली शाणेपणाच्यो पळयात ना कितले कडेन आमची 4 म्हणण्याची संकल्पना कितले कडेन आसा ती हांव तुमकां सांगता. 4 उतरां बोलाची म्हणजे उपदेशाची. 4 चौगां भितर उठून दिसता म्हणटात न्हय 4 चौगांत मान आसा ताका 4 चौगांत मान आसा. 4 पयशे ताणी केल्यात. घरांत 4 मनशां आसल्यार घरपण येता.
चारूय दिवले तेल घालता पळय स्वभावाचेर उलयता आसतना 4 आण्याचो मान ना, कोणाक किंमत ना जाल्यार सांगपाक. खूब कामां एकठांय करता, 4 कामां वांगडा करता ताची व्हडपण दाखोवपाक. 4य दिकांतल्यान वारें व्हांवता. अशी 4ची कल्पना वा 4 आण्याची, 4 आण्याचो मान ना, 4 चाणी जोडपाक कळना, अशे तरेची ही 4ची कल्पना जी आसा ती आमच्या आदी सावन आमच्या संस्कृतायेंत आसा. आनी इतलेंच न्हय तर खंय भाशण करपाक सुद्दां वेळ पळोवन निवेदक सांगता 4 उतरां उलया. मागीर ती 4 उतरां म्हळ्यार खूब उतरां उलोवप, 2 उतरां म्हळ्यार कमी उतरां उलोवप, असो ताजो एक हें आसता. पळयात अशे तरेची 4ची संकल्पना आमच्या संस्कृतायेंत आदी सावन आसा. आदले जर आर्यन संस्कृतायेंत आमी जर पळयलें, आर्यन पयलींच्या आदल्या हातूंतल्यान जरी पळयलें जाल्यार आमच्या हातूंत भितर 2 ते 4 वळींत गहन म्हणजे गूढ अर्थान भरिल्लें जिविताचें सार भरिल्लें आसा. सुभाशितां, देवाक आळोवपी गितां, मंत्र, हे सगळे व्हडले व्हडले नात 1-2 वाक्यां वा 4 वाक्यां भितर आसात. होच प्रकार लोकवेदांतय दिसून येता. आमचो फोकलोर तातूंत पळयात तुमी, थोड्याच उतरांनी सांगिल्लें शाणेपण देखीच्यो गजाली सांगपी आमच्या ओपारीत आसा. ओपारी, म्हणी, आल्लयो, पाळणा गितां, भुरग्यांक खातीर गावपाची गितां, शिकोवपी संस्कार गितां 2 ते 4 वळी भितरच सांगिल्ली दिसतात. एग्जाम्पल सांगता जाल्यार भाशण वाडटलें पण आटोपते घेता. पूण आमच्या भारतीय संस्कृतायेंत चारोळी हो जो प्रकार जो आसा, हो 4 हातूं भितर सांगपाची, 4 वळी भितर सांगपाची संकल्पना फुडें गेली ना. ताका मागीर कारणां आसूंये, की लोकांक दिसता की 4 भितरच सांगप, ही संकल्पना कविते भितर येवपाक हो शेंकडो येवचो पडलो 21वो. आमच्या काव्य प्रकारांत 4 वळींतलें शाणेपण ही संस्कृतायेंतली संकल्पना येवपाक 21वो शेंकडो येवचो पडलो. तरी संवसारा भितर जपानांत हायकू हो प्रकार खूब फामाद आशिल्लो. आनी जे पळय बरोवपी वा जाणकार वा जे शिक्षण तज्ञ वा शिकपी शिकोवपी जे आपल्या साहित्या भितर आपलें कितें तरी योगदान दिताले त्या लोकांनी हो प्रकार धरलो भारता भितर. पूण तसो तो आकाराक आयलो ना. हायकू एक्चुअली 3 वळी भितर सांगपाचें, ताजे खातीर कितें तरी एक गजालीचेर लक्ष केंद्रीत केल्लें आसतालें, कितें तरी टार्गेट दवरून त्यो वळी सांगिल्ल्यो आसताल्यो. तो हायकू हो प्रकार आधुनीक काळांत 21व्या शेंकड्यांत भारतांत आयलो, पूण तो वेगळे भशेन आमची संस्कृतायेक धरून, संस्कृतायेची चादर पांगरून म्हणटा तसो हो प्रकार आमकां दिश्टी पडटा. जशी हिंदी, मराठी, तामीळ, कोंकणी ह्या भाशेंत वेगवेगळे प्रकार आमकां दिश्टी पडटात. जशी हिंदींत 2 वळींनी भरिल्लो दोहा म्हणून प्रसिद्ध आसा. कन्नडांत त्रिपदी म्हणून आसा 3 वळींची. बंगालांत पारंपारीक चुटकी म्हणून आसा गावपाचो प्रकार ल्हानसो. तामिळांत तिरुकुर्राल म्हणून आसा. आनी मराठीत चारोळी म्हण प्रकार आसा. कितें आसा? आमकां 2 लायन्स ते 2 वा 3 मागीर कमी वळी भितर सांगपाचे प्रकार. आमकां ते उच्चार येवचे ना. ती रेडी आमी नेटावेल्यान काडले तातूंत तशें आयलें तिरुकुर्राल. सो तरी हो प्रकार जो आसा साहित्या भितर येवपाक वेळ लागलो. आतां आनी इतिहास सांगना, थोडे भितर फुडें वता. आमच्या कोंकणी भितर आमची कविवर मनोहरराय सरदेसाय हांकां आमी कोंकणींतले आधुनीक काव्यातले चारोळी प्रकाराचे जनक म्हणूं येता. कित्याक आमी चारोळी म्हळें की आमकां मनोहरबाब याद जातात, की तांणी हो प्रकार साहित्यांत हाडलो. पूण तरी सुद्दां कवीची नामनां जरी खूब आसली तरी तांच्या प्रत्येक उतर लोकांनी उखलून धरले, पूण साहित्य प्रकार उखलून मुखार व्हेलो ना. साहित्याची गुडी जी आसा ती मुखार व्हरपाक ताका कारण आशिल्लें. ताका साहित्यीक कारणां आशिल्लीं, ताका सामाजीक कारणां आशिल्लीं, संस्कृतायेची कारणां आशिल्लीं, अस्मितायेची कारणां आशिल्लीं. कित्याक तो काळ जो आशिल्लो तो मुक्ती पर्वाचो. ज्या वेळार मनोहरराय सरदेसाय म्हणुया, नागेश करमली वा रवी पंडीत, शंकर भांडारी हे जे कवी आशिल्ले तो काळ वेगळो आशिल्लो. 4 वळी भितर सांगपाक शाणेपण सांगपाचो तो काळ नाशिल्लो. आनी त्या खातीर गूण कर्तव्याचो लोकांक दिश्टावो घडोवपाचो तो काळ आशिल्लो. त्या खातीर सामक्यो क्रांतिकारी कविता, भक्तीन भरिल्ली कविता, तशे तरेच्यो कविता कवींनी बरयल्यो. आनी हो चारोळी प्रकार जो आसा तो मुखार पावलोच ना. तरी वेळा फाटल्यान धांवपी काळ आयलो तेन्ना रसिकांची वाचकांची मनोवृत्ती बदलली आनी थोडी भितर सांगपाची आनी आयकुपाची ही काव्य कल्पना प्रचलीत जावपाक लागली. आनी ताकाच म्हणटात आयची चारोळी.
चारोळी प्रकार जरी कोंकणी भितर आयलो तरी ताका तितलो मान मेळ्ळो ना. तुमकां तर सांगल्यार खोटें दिसतलें, पूण कोणी जर 4 वळीची कविता बरोवपी कवी आसा आनी बरी व्हडली व्हडली कविता बरोवपी कवी आसा जाल्यार ह्या 4 वळीची कवीक तो कवीच न्ही, तो कितें बरयता 4 वळी आमी स्वता तोंडांनी आयकलां. म्हाका न्ही गौरीशाक खबर आसा खंयची कवीनी ही उतरां तोंडांतल्यान काडल्यात. जे पळय आमी तांकां जो मान दिता आमी त्या कवीक, जे नामनेचे कवी आसात, कवीच्या अशी वर्कशॉपांनी कार्यशाळेंत ही उतरां काडिल्ली आसात की 4 वळीची कविता म्हळ्यार कविताच न्हय, पूण तुमी पळयात आयज 4 वळी 4 कविते भितर कितलो गूढ अर्थ भरला. सो आतां ताका मेतलो मान येतलो. जो हिरो जो आसता तो ताका हिरो खंय दवरता ताजेर आसा, ताजी जी परजळ जो आसा तो येताच न्ही. तर त्या हिरो 4 वळी जो हिऱ्या भशेन परजळटलीच. आयज हांगा भरिल्लें हें 5वी राष्ट्रीय कोंकणी 4 वळी साहित्य संमेलन ही ताची गवाय. 4 उतरांची ही संकल्पना खऱ्या अर्थान आयज साकार जाल्या. रेमंड बाबान 4 राज्यांतल्यान, आयकात हां, तुमी 4 राज्यांतल्यान 4 लोकांक घेवन 4 संमेलनां घडोवन हाडलीं आनी ती बी 4 वळीची. आनी आयज ताणें 4 चारोळी संमेलनाचो अणभव सांठो घेवन ताचें मालवजार आयचें हें 5वी राष्ट्रीय संमेलनाक घडोवन हाडलें. ही ताची परिपूर्ती म्हणूं येता. आमचे संस्कृतायेंत 4क जशें म्हत्व आसा तशें 5कूय म्हत्व आसा. जाणात न्ही तुमी 5ची परिपूर्ती म्हणटात. परिपूर्ण 5 पानांचो विडो, 5 पानांचें 5 पानां दाखोवप, 5 फुलां दाखोवप, फूल नाल्यार पाकळी म्हणप, फुलाक 5 पाकळी आसता. अशे तरेन हें पळयात. तर 4य संमेलनांतल्यान आमकां माचयेले मानेस्तांक नमस्कार करून हांव फुडें वतां. तर ही 5ची जी परिपूर्ती आज जाल्या आनी ह्या 5य संमेलनाचें हांवें पळयलें, हांव गवाय जावन आसा. आतां रेमंड बाबान सांगिल्लें तशें म्हाका ताणी ताजो सगळो तुमकां आतां 4च्या हांवें 4 वळीची संकल्पना आनी ताजो इतिहास आनी तो फुडें कसो आयलो ताजे बद्दल सांगलें. आतां हांव संमेलना बद्दल सांगता. रेमंड बाबान पयलें कवी संमेलन केलें मंगळुराक. ताकाय बरो उपाट प्रतिसाद मेळिल्लो. आमी आयिल्लीं पयलेच फावट हांगा. गौरीश तेन्ना 4 वळी भितर ताजी 2 पुस्तकांय आयिल्लीं ताजी पयलींच. कवीची आनी एक मजा सांगता तुमकां हांव. गौरीशान कविता 4 वळीचे बरयलें 1997. त्या वेळार मी माझ्या मराठीन गाजतालें आनी गौरीशान कविता बरोवन धाडिल्ल्यो म्हाका कविते आनी म्हाका त्यो 4 वळी म्हणून हांव ह्यो म्हज्याच बद्दल मुद्दाम बरयल्या म्हूण समजल्लें. आनी मागीर पळयलें की त्यो ताज्यो कविता आशिल्ल्यो आनी त्यो ताज्यो कविता इतल्यो गाजल्यो त्यो पुस्तक रुपान आयल्यो. अशें ताजे फाटले इतिहासीक कितले जाण कवी आसात जाणी 4 वळी भितर कविता त्या वेळार केल्ल्यो आसात. तर गोंयांत संमेलन जालें त्या वेळार बी आमी अशीच कवी संमेलन कवी आयिल्ले, तांची जे परिक्षणां आशिल्ले तें हांवें केल्लें. 3री संमेलन परत मंगळुरा जालें. 4थें संमेलन परत गोंयांत जाल्लें तांचें आनी त्या वेळार सुद्दां कवितेचेर वाचपाचो मान तांणी म्हाका दिल्लो. आयज ह्या संमेलनाकय तांच्या मता प्रमाणें हांवें 4 वळीचेर थोडेशें सांगचें. ह्या मताक मान दिवन 4 वळीचो इतिहास सांगलो. आतां हांव तुमकां सांगता की 4 वळी ही हातूंत भितर कितें येवचें. आतां कवी म्हणटा कितें, हांव एक शिक्षक जाल्ले कारणान म्हजो पिंड तसो वता. एक रसीक, एक वाचक, कवी आनी लेखक म्हणटले काय म्हाका खबर ना. हांगा आतां अशी संकल्पना की पुस्तक आयल्यार तो कवी लेखक, पुस्तक ना जाल्यार तो लेखक न्हय, अशें आसा. तर तुमी पळयात. पूण एक अभ्यासाच्या नदरेन हांव सांगता की 4 वळी भितर कितें आसचें आनी कितें ना. निरीक्षणां म्हजी हां. 4 वळी जी आसा ती सुटसुटीत उतरांतल्यान आसची. जर ती तुका भावनेंतल्यान आयली जाल्यार ती सुटसुटीतच आसता. पूण जी वैचारीक जर पातळेंतल्यान आयली ती गहन गूढ अर्थान आसता. 4 वळीक माथाळो आसचोच असो ना. नॉट नेसेसरी, कंपल्शन ना. ताका 4 वळीक आमी कविता बरयली की ताका माथाळो दितातच ती प्रकाशीत करता आसतना. गरज ना. 4 वळीक माथाळो आसचो अशें कंपल्शनच ना म्हज्या मतान. की 4 वळी उतरांचो तो ताका मुद्दाम कसो माथाळो ठरयतली. पूण जर माथाळो दिता ही जर आसत जाल्यार ती दुदांत साकर अशी. पूण ताची दिवपाक जाय अशें ना, सक्तीची ना. यमक माथाळ्याचें ताका बंधन ना. मुक्त छंदांत ती 4 वळी आसता. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें 4 वळी भितर उतरांची मर्यादा पाळची पडटा, नाजाल्यार ती 4 वळी कशी जातली. आतां पळयात, एक 4 वळी म्हणपाक 4च वळी म्हणटात आमी. ताणें बरयल्या तो 4 वळी, पूण त्यो वाचता आसतना 8 वळी जातात. वाचता आसतना प्रेजेंट करता आसतना 8 वळी जाता. कशें सांगता. आतां 4 वळी कविता पूण एका वळी भितर तो कॉमा घालता आनी 2 वाक्य एड करता. जर तो पपजली जर ते मुद्दाम जावन जर ती
चारोळी करता जाल्यार त्या वाक्याक तो मदीं कॉमा घालतलो, लांब वाक्य जातलें. पूण तें प्रेजेंट करता आसतना तें कशें जातलें, 8 वळी जातलें. विचारलें म्हणटलें की ना ही कविता 4 वळीची. एक चापरा बाबाली कविता आसा, पूण ती कविता आसा. कवितेंतलो एक स्टांजा असो घेता की वडील माटवरची ना, पाद्री चीट वाचिना, वडील माटवरची ना, म्हज्या तुज्या बऱ्या फाल्या सोयऱ्या सावळी येची ना. हाडचेडवा बुडकुलो कवितेंतल्यो ह्यो 2 वळी. त्यो लांब आसात. एखाद्यो त्यो अश्यो ओडल्यो जाल्यार 8 जातल्यो. अशें आसा म्हणटकीर त्यो 2 आसात, दोनाचो एकत्व आसा. तशें करतात चारोळी भितर. ते पुरायपणान चूक आसा. त्या खातीर उतरांची मर्यादा सांबाळची पडटली चारोळी बरयता आसतना. कित्याक प्रस्तूत करता आसतना ती चारोळी जायना, ती ओडून ओडून काडिल्ली चारोळी अशें जातली तें. म्हणून ती चारवन. मागीर तातूंत विशयाक बंधन ना. चारोळी तुका सामाजीक, सैमीक, भावार्थी, व्यंग्यात्मक, चिंतनात्मक कशीय जावं येता. एकूण म्हज्या मतान चारोळी हो जरूय भावनेचो आविश्कार आसलो तरी तो हेतुपूर्ण आसता. हेतुपूर्ण. आयज आमकां अशे कवी दिश्टी पडले जांची कविता व्यंग्यात्मक आशिल्ल्यो, तातूंतल्यान शिकवण आशिल्ली, उपदेश आशिल्लो, मनोरंजन आशिल्लें. समाज प्रबोधन करपाचो बी हेतू तातूंतल्यान आमकां दिश्टी पडटालो. आतां आयज पळय सकाळच्यान पळय जें पयलें सत्र जाल्लें ताचोच नियाळ हांवें काडला की तुमकां वाचपाक दुसरें सत्र आशिल्लें. पूण आमी कशें करतात, जेन्ना आमकां पयली संद दितात तेन्ना आमी आपलें कितें मेन आसता तें पयल्या सत्रांत वाचतात न्हय, आनी मागीर दुसऱ्या सत्रांत मागीर तूं कितेंय वाचता. सो पयल्या सत्रा वयल्यान सत्राचें परीक्षण कशें अशें सांगता. हांगा आयज सकाळीं आमच्या कवी संमेलनाक सामाजीक विशयाच्यो चारोळी आशिल्ल्यो, मोगा भितर मागीर आवय भक्ती, देव भक्ती, समाज भक्ती अशी कविता आशिल्ल्यो. मागीर सैमाचे पावस ह्या दिसा ह्या पावसाची वर्णनात करपी सैमीक स्वरुपाची कविता आशिल्ल्यो. व्यंग्यात्मक, मुद्दाम विनोदी न्हय, जोक करपो न्हय, पूण तातूंतल्यान जोक जातालो, उतरांतल्यान व्यंग प्रस्तूत जाताले, व्यंग्यात्मक कविता आशिल्ल्यो. तशेंच चिंतनात्मक स्वरुपाच्यो बी कविता आशिल्ल्यो, खूब गूढ अर्थान, खूब गहन, ताका दुसऱ्याक विचार करपा लावपा सारक्यो. आतां कांय कवींचो उद्देश आसता कविता मनोरंजन करप, स्वांत सुखाय आनी परसुखाय. स्वांत सुखाय म्हळ्यार आपल्या सुखा खातीर कविता बरयता, आपल्याक व्यक्त करता, आनी परसुखाय म्हळ्यार दुसऱ्यांक सूख दिवपा खातीर तो कविता करता. आतां रेमंड बाबाचे दोनूय दिसून येता, स्वांत सुखाय, परसुखाय. तो स्वता कविता करता आनी दुसऱ्यां खातीर बी तो कविता करता. म्हळ्यार दुसऱ्यां खातीर पळय संमेलन घडोवन हाडटा, इतलें आयोजीत करता. हे दोनूय तातूंतल्यान परमसुखाय हाचो अनुभव ताका मेळटा. सो पळयात आयज सामाजीक विशया भितर जे चारोळी प्रेजेंट केल्या ताजे वयल्यान सांगता हांव, ताजे वयल्यान तुमकां अंदाज आसूं येता. आतां तुमी म्हणटले की कवितेचो अभ्यास कित्याक मांडटा, पूण कांय सांगपाक जायना की हेरां खातीर तो प्रेरीत जावं येता. आतां कोणी सगळेच शिकपी नासतात. कवी जो आसता तो एक शिक्षक न्हय, पूण तो कविता करता. पूण एका कवीन केल्ली कविता 10 जाणां वेगवेगळे भशेन अर्थ काडूंक शकतात. आतां सामाजीक विशयाच्यो कविता कोणकोणाच्यो आशिल्ल्यो, जशे R.S. भास्कर सर, एनी मॅडम, चंद्रिका मॅडम, माया, जया कामत, सरस्वती, गोपीनाथ, नांवांच बरयल्यात हांवें, सरनेम्स बरोवनात. कवी वनिता, नयना, शोभा, गुलाब, सत्यवान, अनुराधा, जॉयसी, युगा, अपर्णा, अंकिता, विन्सी, रेमंड, शीतल, विजयकुमार, मारिया, मेविंदा, मोहन, जुलियट, संदेश, जेनेट, एनी डी कोलवाळे, सचिन, मोनिका, फादर फ्रांसिस्को आणि एंथनी लुईस हांचे कवितेंतल्यान सामाजीक विशय प्रेजेंट जातालो, जी चारोळी आशिल्ल्यो तातूंतल्यान. मोगाच्यो, देवाचो भावार्थ वा आवयचो मोग अशे तरेच्यो चारोळ्यो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो आनंदीबाय, मागीर गोपीनाथ, डबल टिबल कडेन नांवां आसात, जॉयसी, अपर्णा, रेमंड, शीतल, नवीन, मेविंदा, संदेश, नवीन, फादर फ्रांसिस्को, साईश, गौरीश आनी अनिता हांच्यो आशिल्ल्यो. आतां सैमाच्यो कविता खूब कवी आशिल्ल्यो हांगा. आयच्या संमेलनात सैमाचो वर्णन करपी कविता, सैम विशय कवितेंत हाडपी. आतां सैमाचे चारोळी भितर चड येना, कित्याक चारोळी हे मनाची भावनीक हें जाल्ले कारणान सैमाचें वर्णन करपा खातीर कवी खूब उतरांचो वापर करतलो. कित्याक 4च उतरां भितर तूं वर्णन करता जाल्यार तूं मोगाचें करता, देवाचें करता, कोणाचें करता. पूण सैमाचें सुद्दां 4च वळी भितर करपाक स्नेहल, रायन, श्री वकिला,
श्रीकला, अपर्णा, RS भास्कर, जुलियट, संदेश आणि मोनिका. फास्ट बरयल्यात नांव हांवूच घुसपवपा. सो संदेश आणि मोनिका हांणी सैमाचो विशय जो आसा तो चारोळींतल्यान मांडलो. खरी दाद दिवची पडटली कित्याक 4च वळी भितर सैमाचें व्हडलें वर्णन करप. व्यंग्यात्मक तर तुम्ही पळयलां, सगळ्यांनी बरो आनंद घेतला. तातूंत भितर आमची गौरीशान पयलो नंबर लायला, जो गुरकार आशिल्लो कवितेचो, आनी अशे खूब जाणांचे आशिल्ले. तातूंत भितर आनंदी रायकर, वनिता, नयना आडरकर, ती बी सामकी व्यंगा रितीन कविता मांडपाक तिजो पयलो नंबर आसा. आनी तिजी प्रस्तुतीकरण सुद्दां जें आसा न्ही तें म्हाका खूब आवडटा. प्रस्तूत करपाची बी एक कला आसता. आतां हांव सगळे कवींचेर सांगता आशिल्लें, तो अधिकार म्हाका दिलो रेमण बाबान, पूण हांगा तें आतां बरोबर जावपा ना, आतां वेळ बी कमी आसा कळ्ळें न्ही. पूण थोडे कवी बद्दल सांगता. नयना बायचें प्रस्तुतीकरण कवीनी लक्षांत घेवचें, कित्याक कविता बरयली म्हण जायना, ती वाचपाची बी एक कला आसता. नाजाल्यार कांय कवी येता कविता वाचता हांगा पूण आमकां समजत नाशिल्ली. भाशेचो प्रश्न ना, आमकां मंगळुरी भाशा समजता, केरळी भाशा समजता, आमकां गोंयचीच भाशा एक एकदां समजनाशिल्ली. म्हळ्यार वाचन कशें आसता, वाचतना अशें पळयलो तो आवाज सकयल वता, वाचतना अशी आसपाक जाय. सो कविता जर दुसरे फावटी प्रस्तुतीकरण आसलें जाल्यार आपली कविता शक्यतो बायट करून वचची, म्हजें मत, की पाठ करची आनी वचची. सो तूं सरळ एक्सप्रेस करता. तर प्रस्तुतीकरण, नयना बायचें प्रस्तुतीकरण हें आमच्यांनी बायलांनी एक उदाहरण म्हणून घेवं येता. मागीर श्रीकला, अनुराधा, रेमण बाब, जेनेट, गौरी साले, नवीन, आतां 2-3 नवीन आसा हांगा, पूण तुमी पळयात. पूण हो आमचो मंगळूरचो नवीन, ताजें नांव कितें सरनेम? नवीन पेरेरा. ताजी कवितेची स्टायल वेगळी आसा. नवीन भक्ता हाजी आपली स्टायल आसा. प्रत्येकाची आपली ओन आयडेंटिटी आसता. जशे एक्टर असतात, हिरो कशे आपली प्रत्येकाची वेगळी स्टायल, तशी नवीन पेरेराची एक वेगळी स्टायल आसा आनी ती तुमी पळयलात कविता वाचपाक. सो तांचे सुद्दां व्यंग्यात्मक, समाजाचे बडी मारप म्हणटात, एक सामाजीक विशय घेवप आनी तो दुसऱ्यांक दुख्ख नासतना तो मुखार हाडप हांसपाचे रितीन हातूंत भितर. आनी चिंतनात्मक ही कविता जी आसा तातूंतल्यान तुका आनंद मेळना, तुका दुसऱ्या वाचना तर तूं मनोरंजन जायना चारोळींतल्यान. आनी आमी मनोरंजन तातूंतल्यान सोदचें बी न्हय, पूण ते समाजाक प्रश्न घालतात. समाज प्रबोधन करपाचें, समाजाक जागृताय हाडपाचें, समाजाक विचार करपा लावपाच्यो, मन तश्यो कविता करपी हांगा आयज कविता दिश्टी पडल्यो. तातूंत भितर वनिता, जॉयसी, विजय कुमार, मारिया, मेविंदा, एनी दी कोलवाळे, नवीन, साईश आनी गौरीश हांच्यो कांय कविता आशिल्ल्यो. तातूंत कांयच चारोळी वाचता त्यो कविता खंय वाचच्यो ह्या कवीन ताजो विचार करचो पडटलो. आयज त्यो सोबून गेल्यो. पूण जर बरें उमेदीचें वातावरण आसा, 4 चौगां हांसपाचें, जर 4 चौगांत पळयात उतर आयलें, 4 चौगांत जर आमी मनोरंजनात्मक जर बसल्यात चारोळी वाचून हांसपाचें, तेन्ना त्यो कविता प्रस्तूत करपाक मेळनात. पूण कविता म्हण त्यो उत्कृश्ट असतात, चिंतनात्मक चारोळ्यो ज्यो असतात, कळ्ळें, चिंतन भिमूख करपाच्यो अश्यो कविता. अशे तरेचो हो चारोळ्यांचो अभ्यास आसा. खुबश्या जाणांनी म्हळें की संमेलनां खूब कडेन जावची. रेमण बाबान तसो प्रयत्न केला. तांणी 2 फावटी गोंयांत केला. एकदां ताणें कोंकणी लेखक संघाचो आदार घेवन घडोवन हाडला, पूण चडशें मुख्य काम तांचेंच आसतालें. दुसरे फावटी तांणी परत अर्थ प्रोडक्शन, आमचें स्वताचें प्रोडक्शन आसा, उक्ती मळब, मेन मुक्ती मळब आशिल्लें. उक्ती मळबाचे वतीन तांणी संमेलन घडोवन हाडलां. पूण चडांत चड मेन आयोजक, मेन आटाप घेवपी रेमण बाबूच आसताले. तर हाजे मुखार आमी म्हळां की फुडें आमी संमेलन मुखार घेवया, गोंयांत घेवया, तेन्ना आमी फक्त जागोच न्हय तर आमी सगळो आर्थीक जो आसा ताजोय बी आमी तांकां सहयोग दिवपाक जाय. हें म्हाकाय काल दिसलें की अरे इतली आवाठ हो कशे तरेन सांबाळटा काय, इतले सगळे जाणांचें जेवण खाण ही वेवस्था. सो आर्थीक जो आसता आदार आमकां जाय पडटा. तर हांव म्हणटा की अशी तरेची ही राष्ट्रीय चारोळी संमेलनां जातली आनी चारोळेक बरो मान फावो जातलो अशी आमी आशा करुया. जे कवी म्हणटात की ह्या कवितांक कांय अर्थूच ना, 4 वळीं भितर कितें सांगपाक जाता, ही संकल्पना जी आसा ती ताका वेर वतली आनी बरी घटमूट संकल्पना जी आसा ती मुखार येतली अशें हांव धरतां. कांय जाणांनी म्हाका विचारलें की तूं चारोळी बरयना, कविता बरयना. हांवूय बरयतां, पूण हांव मातशी फाटल्यान आसपी, कवी मुखार येवपी कमी.
तर म्हज्योय कांय कविता पळयात. गौरीशा निदळ कविता केल्यो खूब फावटी दिसता म्हजेच खातीर केल्या मरे ह्यो कविता मनांतल्यान, आनी समाजा मुखार तूं कविता म्हण दाखयता अशें दिसता सहज. कित्याक खंयचेय कवी वा लेखक जो आसा ताजी मूळ बिजां जी आसतात ती खंय तरी ताका समाजांतच सांपडिल्ली असतात. एक फन अशें हांव जोक म्हणून. तर म्हजी कविता पळयत एक दोन. पड्ड्या फाटल्यान रावन हांवें 2 दुकां गळयलीं, पड्ड्या फाटल्यान रावन हांवें 2 दुकां गळयलीं, तुज्या नकळत जिवीत तिका लिपयली. आनी ही चारोळी जी आसा ती तुमच्या सगळ्यांक समर्पीत केल्या. हांवें आत्तां बरयल्या, डेडिकेटेड टू ऑल कवीज. जे चारोळी तुमी आयज वाचल्यात तुमचे खातीर सगळ्यां खातीर. रेमंड बाबान सांगलें वाचत चारोळी, आसच्यो तातूंत 4च वळी. रेमंड बाबान सांगलें वाचत चारोळी, आसच्यो तातूंत 4च वळी. आनंदान तुमी हांगा खेळ्ळे रंग उतरांची सुंदर होळी. आनंदान तुमी हांगा खेळ्ळे रंग उतरांची सुंदर होळी. तर चारोळीचें म्हजें केल्लें निवेदन आनी निरीक्षण परीक्षण हांगा थांबयतां आनी रेमंड बाबाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मध्ये श्रीनिवास नायक इंदाज आयला. श्रीनिवास नायक इंदाज म्हळ्यार हे वॉकिंग जर्नलिस्ट एसोसिएशन ऑफ साऊथ केंद्रा, दक्षिण कन्नडाचो, दक्षिण कन्नड आमच्या जिल्ह्याचो जर्नलिस्ट सुमार 750 जर्नलिस्ट आसात. तांचो अध्यक्ष आशिल्लो तो. 2 होते अनऑपोज्ड. एक पटी इलेक्शन आनी एक पटी सेकंड टायम कोण विन जाता तो व्हडलो कळ्ळें इलेक्शन केन्नाय. बट तेन्ना तो अनऑपोज्ड विन जालो. ताचे पयल्या टर्माचे 3 वर्सां पळोवन दुसऱ्या टर्माक ताका कोणी ऑपोजीट रावंकूच रेडी ना, तसो बीन जालो. साऊथ केंद्रांत जर्नलिस्ट एसोसिएशनाचो जो प्रेसिडेंट आशिल्लो ताची रिजल्ट जावन आतां स्टेट कर्नाटका स्टेट असोचो स्पेशल रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन थंय कर्नाटका स्टेट लेवलार आसा. श्रीनिवास इंदाचे तो GSB बरें कोंकणी उलयता पूण कन्नडान आसून येयल्लें कन्नडा ताका भरसता. पूण एक संस्थो खंयचोय एक संस्था आसा तो लोकां थंय कसो व्हरी जाय, डेलिगेशन ऑफ वर्क कितें करी जाय म्हणल्यार तो बेस्ट एग्जाम्पल आमकां जर्नलिस्टांक. हांव जर्नलिस्ट तुमकां कळ्ळें आसा 40 वर्सां जावन हांव 40 वर्सां जावन जर्नलिस्ट. आमकां हर म्हयन्याक मेडिकल चॅकअप आसता. वर्साक एक पंता फुल मेडिकल चॅकअप आसता. हांव ह्या पंता म्हाका शुगर इगर ना म्हणून बारीक हुशार आसा. त्या देखून आज तुमकां मैसूर पाक दिला न्ही, ते म्हजे लेकार तशें नो शुगर नथींग, म्हाका कांय पिडना. आनी खंयच्या म्हणी हॉट हॉस्पिटलांत चॅकअप आसता तुमकां. आनी कॉन्फरन्सां पुरा कॉन्फरन्सांक आमकां कांय दिवचें आसना. तो पुरा फायनान्शियल अरेंजमेंट करता. आनी इज ए खंयच्याय मिनिस्टर आसो, चीफ मिनिस्टर आसो, ताका नेर संपर्क आसता. ताचे कडेन सांगल्यार आमची पुरा कामां जातात. चीफ मिनिस्टर सांग म्हळ्यार सांगता तो. म्हळ्यार तितलो एबल आज समारोपाक मुखेल सोयरो जावन आयला. ताका आमी स्वागत करता. आमच्या सांगाता तो केदाळे आसा, गौरीशान ताका स्वागत करी जाय. शेट GSBक स्वागत करता म्हणजे आमी. मुखेल सोयऱ्या तावन 2 उतरां. आज मंगळूर गांवां आयले आमची पुरा कवियांक आमी चारोळी कवियांक पुरा स्वागत करता. आसा आमकां मस्त खुशी जाता आसा. वेदिकेर आजी रेमंड बाबान व्हडले कार्यक्रम केला. हांव निमगेर कितले जाणा तो म्हणल्यार आमी 100 जणांक रजिस्ट्रेशन जालें कुठले आमी मागीर रब्बेरे मंगळुरांत साहित्य कार्यक्रमांत इतले जेन्ना हांव पळयलें फर्स्ट टायम. दॅट इज ऑर्गनायज्ड बाय रेमंड देखून सर. इतले बरे करून हे कार्यक्रम केल्ले आसा. विशेश आमकां रेमंड बाबा बगे 2 उतर. रेमंड कुन्ना म्हळ्यार आमी तो इज द रिप्रेझेंटींग मिडिया माध्यमाचे प्रमुख जावन आजी आमकां सकाळीं खंयचे आमगे ग्रुपार पळयल्यार WhatsApp ग्रुपार पळयल्यार चारोळी येता. ते रेमंड बाबाले प्रति डेली चारोळी म्हण केन्ना म्हणून आमकां एक मार्गदर्शन दिलें, म्हायती दिलेलेच रेमंड देखून सर. म्हयनो पुरो फुडें करता म्हणल्यार आमचे कार्यक्रम आसा तुमी येवं का म्हणून. हांव येताना ब्लॉक जावन हेवी रेन पुत्तूर एंड प्लेसेस. आय वेंट फार अवे फ्रॉम Bangalore. येतून इतले वेळ जालो, थोडे वेळ जालो सर. मॅडम गोवा देखून मॅडमान समारोप भाशण आयकल बारी
योगेश मामाला भारी एक शिक्षक जे आणि भारी ऐकून एक समारंभ भाषण केलं. आज ही मंगळूर गावांत गोवा, महाराष्ट्र, केरळ आणि कर्नाटक चारही राज्य दुखून हांगा पुरा चारोळ कवी तांकां आयदनांक आमगेले पत्रकर्ता संघा दुखून आमी स्वागत करताची. आतां एक्चुअली दीस इज अ रेनी सीजन, आमकां पावसाळी, बट अनफॉर्च्युनेटली दीस इयर वी कॅन ना म्हणून जाल्यार तुमकां हांगा फूल पावस रेनिंग दीस सीजन बिकॉज ऑफ सम वेदर जाय न्ही. रेमन सर, दीस इज द third time you are organizing, fourth, fifth, but Mangalore antu third time you are organizing. Next time we are also आम्ही तुमगे लोट येऊन हे वडे रीती अक्का एक दिवस नाही तुम्ही 2 दिवस करायचे कसं सहकार जाऊ का. आम्ही खंडित चारोळी एक गोष्टी कवी गोष्ट बँगलोर अंतू करूया, नो प्रॉब्लेम. खंडित आमचे पत्रकर्ता संघाचे पूर्ण सहाय्य आम्ही दिता म्हणून सांगून आयलेल्या पूर्ण जनाके आमगेले पत्रकर्ता संघाचं हांव स्वागत करतो, अभिनंदन करता. सर्वांके धन्यवाद. देव बरें कर सर. श्रीनिवास नायक इंदाजे, तुमकां तुमच्या बऱ्या मनाक आनी आमकां बरें मागल्याक. आतां मोगाचें राष्ट्रीय कोंकणी चारोळी साहित्य संमेलन 2026 ह्या सगळ्या कार्याक सकाळींतावन आमचे सवय आसून आमच्या संभ्रमान वांटेली जावन पयली आनी दुसरी सत्तेन चारोळी प्रस्तुती केल्ले 40 आनी 5 चारोळी कवी आमचे मदें उपस्थित आसतात. हांकां सर्वांक आतां ह्या वेदीचेर तांकां गौरव आनी प्रमाणपत्र दिवन मान करूंक आशेता. चारोळी कवींक देव बरें करूं आनी तुमचे तावन आनीक सडीत चारोळी उदेन येवन दीत आनी संवसारभर ते वाळोवन दीत आनी सर कोंकणी मोगीची मानान ददस करून दीत म्हूण हांव आशेतां. हांव विनंती करतां मान स्विकार केल्ल्या सर चारोळी कवींनी मुखेल सैरा सभेन तस्वीरेक सांगात दिवचो.